वेर्णा काणका रॅम रायझिंग उपक्रम घडोवन हाडलो. सेंट जॉन एज्युकेशन सोसायटीच्या उद्देजकता आणि कुशळटाय विकास उपक्रमांतल्यान ही कार्यावळ चालीक लायल्या. गोंय सरकाराच्या उद्देग वेपार आणि वाणिज्य संचालनालयाचो उपक्रमाक आदार मेळ्ळो. रॅम्प रायझिंग ही 5 दिसांची खासा बायलां खातीर कार्यशाळा घडोवन हाडली. देश स्वयंपूर्ण जावचो, बायलां स्वताच्या पांयार उबी रावची, विविध सरकारी योजनांचो घरात अर्थीक हातभार लागचो ह्या हेतान हो कॅम्प घडोवन हाडलो. हे 5 दिसाचो कोर्स केलो म्हणून जायना. निमणो आमचो सरकाराचो आनी आमचो उद्देश की स्वयंपूर्ण गोंय जावपाचें. आमची महिला स्वयंपूर्ण जावपाची, आमच्या महिलांक शक्ती दिवप, आपल्याच पांयार उबे रावपाक, टू बिकम सो दॅट अ वुमन गेट सेल्फ एम्प्लॉयड. सोगलेच बाबा 100 रुपया दिले, 200 रुपया दिले म्हणून पती देवा फुडें मागीत रावपाचें न्हू. आमी कितें तरी 2 रुपया जोडून आमकांच खातीर, नाजाल्यार म्हाज्या भुरग्याचें ट्युशन फी, नाजाल्यार कितें तरी. सो हे कोर्सीस जे आमी ब्युटिशन कोर्सीस, नाजाल्यार हे फॅब्रीक कॉलाज, नाजाल्यार आनी खूब कोर्सीस फुडें शिकयतले तुमकां. हे 5 दीस तुमी सकाळी साकून सांज 3 पर्यंत हांगा आसतली. जेवण बेगीन बेगीन करून घरांतली येतली. सो प्लीज लर्न वॉटेवर यू लर्न इट थारली. सारकें शिकात. परते सांगता 100 फावटी विचारात, पूण सारकें शिकात आनी घरा वचून प्रॅक्टीस करात. नाजाल्यार प्रॅक्टीस करिना जाल्यार विसरतले तूं. आनी प्रॅक्टीस करून निमणे हें कितें पावन तूं तें साडी करून नाल्यार चुडीदार करून कितें तरी करून मार्केटान विकता. नाजाल्यार एक धाकटुलो ब्युटी पार्लर घालता. आनी रिमेंबर, कपड्याचे बिझनस ना म्हूण तूं ब्युटी पार्लर बिझनस, इट नेवर गोज आउट ऑफ फॅशन. ते सगळे कपडे म्हणटा ते आमकां फेस्तां आनी आमच्यो परब्यो चालूच आसता. आनी वी वॉन्ट न्यू साडी, न्यू चुडीदार, न्यू कपडे एवरी फंक्शन. सो तो गिरायक आसतलेच. आनी एक महिलाक पयलीं फकत बायलो ब्युटी पार्लरान वयताल्यो. आतां पार्लरांनी वचोन पळयात, दादले आसतात. दे ऑल्सो कम टू फेशियल, टू मॅनिक्युअर, पेडिक्युअर, सगळे व्हडल्या पार्लरांनी वचोन पळयात, दादले आसतात. सो एवरीबडी वॉन्ट्स टू लूक गूड. हेअर कट आसता, हे आसता, ते आसता. सो कितें तुमी शिकतात हे 5 दीस हे बेसीक हेजेर आनी इम्प्रुवमेंट करून आनी कोर्स आहा जाल्यार ते एक घेवचे. आनी परते रिक्वेस्ट करता ते उद्यम कार्ड आहा ते करतले म्हणून सांगलां हे 5 दीस कोर्साक. सो कोणे सगल्यांनी तो कार्ड करचो. तो कार्ड केले म्हणटकूच तुमकां एक धाकटुली स्मॉल स्केल बिझनस चालू करूंक मेळटा. आनी तेजेर कितलेच डिस्कावंट आहा. तूं तुजें बिझनस चालू करूंक जाय जाल्यार चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना अंडर वेरियस स्किम्स तुका ते लोन सबसिडीचेर मेळटा बिझनस चालू करपाक. हो जर प्रोग्राम घडोवपाक जर खरें सहकार्य जर कोणाचें आसा तर हें तुमच्या सगळ्यांचें आसा. हेची एक गोबरात मेहनत आसा की अशें प्लॅनिंग करया, तशें करया सगळें. आनी म्हाका तर कांयच खबर नासलेलें. आनी हांवें खरेंच सांगता की तेंच्यांनी तरी सांगलें की हे सगळें करपाक म्हाजो हात आसा. हांवें तांकां फक्त एक आदार दिला. पूण जो प्रोग्राम जो घडोवन हाडला हो तेंच्या मार्फत घडोवन हाडला. कित्याक तांकां हांवें रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमी करा. कित्याक जो मेरेन तुमी फुडें करचे ना तो मेरेन कांयच जावचें ना. एक उदाहरण तुमकां हांगल्यान हांव बसता एक नोट करतलो की एक नुस्तें आसा आनी त्या नुस्त्या वेळार एक एग्जाम्पल क्रिएट जालें म्हाज्या मनाक की मेल्ल्या नुस्त्याक उदकाचो प्रवाह व्हांवयता आनी जितें नुस्तें स्वता आपली वाट तयार करता. आनी तुमकां खंयची वाट तयार करपाक जाय, जित्या नुस्त्याची काय मेल्ल्या नुस्त्याची? व्हडल्या नांवाक व्हडल्यान सांगली. आनी ह्याच पद्दतीन तुमी काम करा. तुमकां खंयसरूय कितें मदत जाय, कितें सपोर्ट जाय, कितें हाडपाक जाय, हांगासर कार्यक्रम करपाक जाय आनी कितें करपाक जाय, म्हाजें सहकार्य तुमच्या वांगडा सतत आसतलें. कित्याक ह्या जर हांवें पदाचेर हांव पावला जाल्यार तुमचा आशिर्वाद, तुमच्या विश्वासान. आनी हो विश्वास हांव केन्नाच पडपाक दिवचो ना.
मन खरेंच मनांतल्यान सांगता की तुमच्या इच्छेनुसार एक हांव नेतो न्हू कोण न्हू पण एक समाजकार्य म्हणून म्हाज्या तेणें सुद्दां म्हाका सांगलेलें की मन खरेंच वाटता की कितें करतलोय बाबा म्हाज्या बरें कर कळ्ळें एक ना पूण झिरोंतल्यान म्हाजो धंदो म्हाजो एक कित्याक सांगता तुमकां कळपाक जाय हांवें जेन्ना स्वता म्हाजो धंदो वेवसाय उबो केल्लो पळय हांवें स्वता काम केलेलें पेंटिंगेचें स्वता वचून म्हाज्या फ्रेंडाच्या घरा वचून घासप सुद्दां हांवें रातचें केल्लें कित्याक न सोडून सांगता पण आयज करोडांनी खेळटा हें सांगता ह्या देवाच्या आशिर्वादान की देवान म्हाका शक्ती दिली कित्याक हांवें म्हाजो टॅलंट यूज केलो कळ्ळें हांव म्हाज्याच पांयाचेर उबो रावलो कित्याक एक 25,000 सुद्दां म्हाजे कडेन नासलेलें म्हाजो बॉन्ड भरपाक की एक PWDचो पूण तें सुद्दां हांवें कशें केलां कितें केलां पूण केन्ना डॅडी कडेन सुद्दां केन्ना त्रास करून हांव की मनांतल्या मनान रावत कित्याक म्हाका स्वता घडपाक जाय आसलेलो आनी घडटलें जाल्यार स्वताचें नशीब स्वता आपूणच घडोवंक शकता म्हणून एक म्हणून आसा की तूंच आयज तुज्या जिवनाचो शिल्पकार हें सांगून हांव तुमकां हें सांगता की स्वता तुमच्या भितुरलो जो फायटर आसा तो जागायार प्रत्येका भितून एक फायटर आसता तो जागायार आपल्याक कितें आसा तें समजून घेयात खूब खूब बरें दिसता तुमकां सगळ्यांक हांगा पळोवन आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब संकेत आनी तेजे इंटायर टीम हे प्रोग्राम ऑर्गनायज केले आय थिंक फॅब्रिक कोलाज प्लस ब्युटिफिकेशन कोर्स सो आय वूड रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू ऑल टू मेक यूज ऑफ दिस कोर्स and maybe open your own beautician parlor one day मागीर आमी दोनी येता so I really hope you'll make good use of this and we really need to empower our women. I think they are the backbone of every family and not only empower them but also take care of them, their health and everything. So thank you so much Sanket for having me here and तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.